8:30. Ulasani, solves porak makanan sogliamo cielo evangelion corel. Ulasani, solves porak makanan sogliamo cielo evangelion corel. Solves poraci seva corel. Anonataci bukti gora, songita kahun vitor sora, soto sania deva muka. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. Amen. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमच्या आत्म्यान सोबे आसूं. भाव भयणीनो, आयज खेद भाशेन इगोज माता मागदेलाची बागीवन मारयाची परब समोर उमता. आमी जाणा कशे भाशेन जेजून तिचो मोग केल्लो आनी ह्याय मारयान जेजूचो मोग केलो. ह्याच मारये भाशेन आमकांय दर एक दीस आमी जेजूच्या मोगान रिगून रावूं ही कृपा ह्या मिसान आमच्या सगळ्या पासत मागुया. आनी ज्या ज्या पावटी आमी ह्या मोगाक आमी विसरल्या त्या त्या पासत देवाचें बक्षणे आमकां ह्या वेळार मागुया. सोय पदवीदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. हे पासत बागीवन सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. Amen. Soumya kalut ko, Soumya kalut ko, Krista kalut ko, Krista kalut ko, Soumya kalut ko, Soumya महिमा देवाकून सर्गी आणि शांती बऱ्या मनाच्या मनशांक संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गेच्या राया, सर पदवीदार देवा बापा, आमी तुका वाखाणटाव, आमी तुजी स्तुती कोत्ता, आमी तुका नमस्कार कोत्ता, आमी तुका महिमा दिता. तुज्या थोर वैभवा पासत आमी तुका दिनवासता. सोम्या एकल्याच जोडीत पुता जेजू ख्रिस्ता, सोम्या देवा, देवाची शेली, बापाच्या पुता, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूलत कर. तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमचे मागणे आयकून घे. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमची काकूलत कर. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू सोमी, एकलोच तू भोव व्हरतो. आमेन. प्रार्थुया. आयच्या मिसांत आमी मागुया रोजारियो आलेमाच्या आत्म्या पासत आयज दुसऱ्या वर्साचो उगडास आमी दवरता. तशेंच मागुया जे कोण आपलो वाडदीस समरुमता तांचे पासत मागुया. उदीक करून मागुया लोरेन्सो कोड्रोस जो आपलो वाडदीस समरुमता.
सर्वेस्परा देवा, तुझ्या एकल्या जोणीत पुतान पास्कांच्या संतोसाची बरी खबर परगटचें काम सगळ्या आदीं मागदालाचे मारयेचे आदीन केलें. तिचे विणवणेन आनी देखीन पुनर्जीवन जाल्ल्या क्रिस्ताक परगटूंक आनी तुजे मोहिमेन तो राजवटकी चलयता तें पळोवंक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकवटांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. गितांतल्यात गीत हे पुस्तका वेले वाचप. हो कल अशी सांगता, म्हज्या काळजाच्या मोग्याक रातया म्हज्या पलंगार हांवें सोदलो. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. ते पासत हांव उठ्ठेली आनी शारांतल्यान पळोवंक वेतेली. रस्त्याचेर आनी चौकांचेर म्हज्या काळजाच्या मोग्याक हांव सोदतेली. हांवें ताका सोदलो पूण तो म्हाका मेळूंक ना. शारांच्या राखोंडाक शारांक भोंवती मारतना म्हाका मेळ्ळे. म्हज्या काळजाच्या मोग्याक तुमी पळयला. तांकां सोडून मातशें फुडें वच जाल्यार म्हजो काळजाचो मोगी म्हाका मेळ्ळो. सर्वेस्पराचें उतर. आमचो जबाब जावं दी. देवा म्हज्या देवा, तुजीच वाट पळयत आसा. सगळीं म्हणून या. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. सुकी भूंय उदकाक रावता. तेच पोरी म्हजो आत्मो तानेला तुका देवा. म्हजी कूड तुका ओतरेकता. पवित्र जाग्यार तुज्या मोगाच्या देवा म्हज्या, दी म्हाका तुजें दर्शन. काळीज म्हजें आशेलां. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तुजी पदवी आनी मोहिमा रावता हांव पळोवंक. बगूंक तुजो मोग जिवा परस हांव लेखता. म्हजे देवा, म्हजे ओंठ तुजी तोखणाय करतले निरंतरी. दिसा दीस तुका दिनवासता. जोडटा हात तुज्या नांवाक. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. पोटभर जेवलेल्या पोरी म्हजो आत्मो दादोशी. म्हजे ओंठ मुरगडटले तुजें किर्तन गायतना. आड पडल्यार बेजार तूच उजगार करीत आसा. सगळी रात म्हजें काळीज तुजेरीच दवरलेलें दिसता. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. तूं जालो सर्वेस्परा म्हज्या एकल्या आस्कारी. तुजे पातकाचे सावळेन कुशालकायेन मुळकता. हो पळय म्हजो आत्मो तुकाच तो चिटकून रावता. उजवो हात तुजो उबार. तूंच म्हाका धुयेन सांबाळ. जबाब. देवा म्हज्या देवा, तुजी वाट पळयत आसा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. मारी सांग आमकां खबर वाटेर कितें पळयलां. पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचो देखलो फोन बगलो पळचोर. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. दुवावा प्रमाणे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. सातोळ्याच्या पयल्या दिसा मागदालाची मारिया बोव सकाळी आजून काळोख आसतना जेजूच्या फोंडाशी आयली. तिणें समाधी वेली फातर काडलेली देखली. मारिया समाधी लागीं रडत रावली आनी रडटना वडो घालून समाधीन पळय जाल्यार दोवी आंगावली न्हेसलोले दोग देवदूत तिणें देखले. जंय जेजूची कूड दवरलोली. थंय ते बसून आसले, एकलो तकले वाटेन आनी दुसरो पांया वाटेन. हांणी तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? तिणें तांकां म्हणलें, कित्याक म्हज्या सोम्याक काडून व्हेलो आनी ताका खंय घाला तो हांव नकळो.
अशें म्हणून तिणें पाट ओडली आनी जेजूक थंय आसलो तो देखलो, पूण तो जेजू म्हूण तिणें ताका वळखूंक ना. जेजून तिका म्हणलें, बाय, तूं कित्याक रडटाय? कोणाक सोदताय तूं? तो माली म्हूण चिंतून तिणें ताका म्हणलें, सायबा, तुवें ताका काडून व्हेलाय जाल्यार ताका खंय घालाय तो म्हाका सांग, आनी हांव ताका काडून व्हरतलीं. जेजून तिका म्हणलें, मारिये. तिणें वळून ताका म्हणलें, राबुनी, म्हणजे गुरुजी. जेजू तिका म्हणलें, म्हाका धरून रावूं नाका. हांव आजून बापा सरशी चडूंक ना, पूण म्हज्या भावाशी वच आनी तांकां अशें सांग, म्हज्या बापा आनी तुमच्या बापाशी, म्हज्या देवा आनी तुमच्या देवाशी हांव चडून वेतां. मारिया मागदलेन गेली आनी आपणे सोम्याक पळयला आनी ताणें आपणाक अशें अशें सांगलां म्हूण तिणें शिसांक कळयलें. सोम्याचें शुभ वर्तमान. वखाणी तुका क्रिस्ता. भाव भयणीनो, सुरवातेक सांगले त्या भाशेन आयज आमी बागेवन मारिया मागदलाची परब समोर उमता. आनी आयज आमी आयकता शुभ वर्तमान इस्टराचें. आमी जाणो फुडें कोणें कोणें पळयलो आसतलो कॅलेंडरार इस्टर ह्या पावट बेगीन आहा, मार्चाच्या म्हयन्यांत न्हू, 28 मार्च. पूण आयची वाचपा खेरीत भाशेन ह्या मारिया ह्या भागीवंताची जिवीत आमचे मुखार दवरता. पयलें वाचप गितांतलें गीत ह्या पुस्तका वयतलें घेतलां, सॉंग ऑफ सॉंग्स. आनी हांगासर आमी पळयता एक मोगी आपल्या मोगाक सोदता न्हू. तो मेळ्ळोसर ती ताची वाट पळयता आनी मेळ्ळ्या उपरांत ताका ती धादोसकाय भोगता. हो मोगी केन्ना केन्ना आमी ही स्वाद घेवंक जाय ह्या मोगीचो, जो आपल्या मोगाक सोदता. पूण असलो एक मोग आहा जो आमची वाट सदांच आमकां सदांच सोदता, आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त, जो तुका आनी म्हाका दर एक दीस सोदता आनी वावुरता आमी मेळ्ळ्यार पुरो म्हणून. आमची खरी धादोसकाय हूंय मेळटात काय? एके जमणीक जेन्ना उदक जमणीक मेळटा त्या जमणीक खुशालकाय भोगता. आमी जावन आसा तीच जमीण जी भिजोंक जाय जेजू क्रिस्ताच्या मोगान. जर तर आमी गोट रावता, जेजूक आमच्या भितर घेयनात, तर आमचें बरें मिसळ जायना. आनी आयज आमी पळयता तें बरें मिसळ जालोलें आहा मारिया आनी जेजूची. कशे भाशेन मारियाक जाणा आसलोली की जेजू आपणाचो मोग कोत्ता म्हणून, आनी आमकां जेजू दर एक मनशांक वळखतात, फुकूत वळखना, पूण आमचो दर एकल्याचो मोग कोत्ता. ह्या आयच्या वाचपान आमी नदर घालून पळोवया. जेजू मेलोलो आनी ह्या मारियेक खेरीत भाशेन जेजूचो मोग म्हणून ती आजून काळोख आसतना ह्या जेजूक सोदूंक ती गेल्या. आनी कितें कोत्ता काय? जेजू तिच्या भावार्थान जेजू मेलो आहा म्हूण इतलेंच जाणा आसलोलें, पूण जेजू ताका उदीक दाखयता की आपूण मरोंक ना. आय एम अलायव्ह, हांव खरेपुरी पुनर्जीवन जाला. पयले सुवातेर ही फोणाशी रडटा. देवदूत तिका म्हणटा, तूं कित्याक रडटाय काय म्हणून. मागीर जेजू तिका भेट कोत्ता आनी म्हणटा, तूं कित्याक रडटा बाय. बाय म्हणटा न्हू, पयलीच सुवातेर मारिया म्हणना. मागीर ती म्हणटा, म्हज्या सोम्याक खंय तरी व्हेला, म्हाका ताका सोदूंक जाय. आनी तिच्या मनान ती सोम्या सोदताली ती कोण? जेजू जो मेलोलो त्याची कूड. मागीर जेजूच तिका म्हणटा मारिये म्हणून. त्या एक उतरान पळोवया मारियेचें फूल ट्रान्सफॉर्मेशन जाता. शी एक्सपिरियन्सीस रिजन क्रायस्ट न्हू. भावा भयणीनो, आमी मेल्ल्या जेजूचेर विस्वास दवरुना, पूण मरोन पुनर्जीवन जाल्याचेर जेजूचेर विस्वास दवरता. मरोन पुनर्जीवन जाल्लो जेजू म्हणल्यार तो आमकां जण एकल्याक मेळपाक शकता. And he has provided that grace to reach out to you. आमी
ह्या जेजूक सोदूंक गरज. ह्या जेजूक जर तर आमी आमच्या चालत्या जिवितांत सोदना, वी आर लॉस्ट. आमी खरेंचपणी सांडल्या. ह्याच मारयेचो भावार्थ मागुया. न्हू तुमी चोजन सिरीज घोडये पळयले आसतले. दीस इज नॉट इन द गॉस्पल. शुभ हो तो मनान ना. मारिया परत एक पावट आनी एक पावट चुकता. आनी जेन्ना ती जेजू कडल्यान खडसरता, पयस वेता, जेजू तिच्या सोदीक वेता. मारयेक कांयच ना, तिका दूख भोगता, परत परत जेजूक दुखयता आपल्या पातका वरवीं म्हणून. पूण जेजू ताका भायर आयना, परत तिच्या सोदीक वेता आनी परत म्हणटा मारिया म्हणून. जेन्ना तिणें उडोव घालून तिचें नांव आयकलें न्हू, तिका खरेपणी जाणा कळोन येता, खरेपणी जेजून आपणाचो सदांच मोग केला म्हणून. भाव भयणीनो, आमकां बाग की जेजू तुजो आनी म्हजो सदांच मोग करता म्हूण. नॉट जस्ट 1 or 2 days, पूण शेकड्यांचो मोग ताचो. अप्रिमीत मोग, काबार जायना तसलो मोग. ह्याच मारयेन जें अणभवलें आमी अणभवया. जेजूच्या सोदीक सदांच रावंक गरज. आनी जेजू खरेपणी मेळटलो न्हू. माग आनी मेवतलें. सोदता ताका, जें तो सोदता तें मेवतलें. तीच कृपा तुका आनी म्हाका सगल्यांक मेळ्ळ्या पुरो म्हूण ह्या मिसांत आमी मागुया. C16. भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र विचार देवा सर्वेस्पोर मानून घेऊ. सर्वेस्परा तुज्या एकल्या जोणीत पुतान मागदालाचे बागिवन मारयेची मोगाची सेवा मानून घेतली. तिच्या उगडासाक आमी तुका भेटयता. ती दाना दोयेन मानून घे म्हूण मागता. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमच्या आत्म्या सवे आसूं. तुमची काळजां उबारात. आमी तुई सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा सोर पदवीदार बापा, तुजी काकलूत तुजे पदवे वोन व्हरती. कित्याक सर्व काळी आनी सर्व ताय क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं शुभ वर्तमान परगट करचो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. बागेंत तो मागदालाचे मारयेक दिश्टी पडलो आनी ताणें आपणाकूच तिका उगडापो केलो. कित्याक तो जिवो आसतना तिणें ताचो मोग केल्लो. कुर्सार मरतना तिणें ताका पळयलो. फोंडांत आसतना तिणें ताका सोदलोलो आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जाल्या उपरांत सगल्या आदी तिणें ताका नमस्कार केल्लो. अशें नव्या जिविताची बरी खबर संवसाराच्या शिमा पर्यंत पावूंक धर्मदूतांची धर्मदूत करून ताणें तिका मान दिलो. देखून सर्वेस्परा सर्व देवदूतां आनी सांता भक्तां सांगाती आमी तुका दिनवासता आनी संतोशान भरून तुजी स्तुती गायता. Don Barat
sorves powie, Зоряний совсем поля tudzia wojwowa, Osana usorgi. Sorves poračinami, jeta to subagi, Osana usorgi. सर्वेस्परा खरोच तू पवित्र, तूच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. देखून दोवापरी तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही दाना पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. कोश्ट मरण सोसूंक आप कुशेन तो पराधीन जालो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिलो म्हणून हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका दिनवासून ती आपल्या शिसांक दिली म्हणून तुमी समेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रगत. पातकांचें भोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी साबारा पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गूट Sumia, tuce moronami somoropia, ani tu porod Jesu, tuce puno जीवन पण porgota. देखून सर्वेस्परा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उंडो आनी सुडवणेची काल्स भेटयता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. क्रिस्ताचे कुडींत आनी रोगतान वांटो घेतले आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी काल्तिकायेन मागता. सर्वेस्परा केपी तुमेचेर विस्तारलेले जे पवित्र सोबेचो उगडास कर. अशें लियो आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिम्याव आमच्या आदारी गवळी बापा आनी सगळ्या संस्कारांनी घेतलेल्या बरोबर तिका प्रती मोगान संपूर्ण कर. तशेंच पुनर्जीवनपणाच्या बोरवाशान अंतरून गेल्यात त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणीचोय उगडास कर. आनी तुजे काकलुतीन अंतरलेल्या समेस्तांक तुज्या मुखामळाचो प्रकाश पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. अशें भाग्यवंत अंकवार मारी देवाची माये सांगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत धर्मदुता, भाग्यवंत जुजे वास आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितांत आमकां वांटो दी. आनी तांच्या सांगाता तुका वाखाणूंक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ताचे वरवीं आनी ताच्या सांगाता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याचे एकवटान देवा सोर पदवेदार बापा, सुरमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासणाक. Amen. देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें तुजें राज येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार.
दया करून ह्या जिवितान सवस्थकाय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक बोरवांशान अंतरेकतले आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाळाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेडये संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. पळयात ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना, पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली. Gesù yo tu yo Baba morning betokyo Kasadam charabukyo Civil nam che bodokyo Mukal Gesù yo tu yo Baba morning betokyo Godai tuji dituni Pusvodam ka tuji Sotos tu soam nami Favoti privolaki Godai tuji dituni Pusvodam ka tuji Sotos tu soam nami Favoti privolaki Mukal Gesù yo tu yo Baba boyni betokyo Kasatam charahokyo Civitam che bodokyo प्रार्थुया. सर्वेस्परा magdalaची बागिवून मारिया जेजू क्रिस्ताक तिच्या गुरूक सदांच चिकटून रावली. तसलोच तिरोनासाचो मोग आमी घेतलोल्या ह्या तुज्या संस्कारा वरवीं आमचे ताय रोंबोय म्हूण मागता. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्प तुमचे सवे आसूं. आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. सोर पुर्विदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. T56
तुझ्या गोपान मायेन आमकां बाळगून दवर भुरगीं तोरणी सांठी सगलो विस्वास दवरून एका साऱ्यान मायेन तुझ्या गोपान मायेन आमकां बाळगून दवर तुझ्या गोपान मायेन